दामू बाबा, आयज परतून एकदा तुमची कोर कमिटीची मिटींग आशिल्ली. ह्या दिसांनी पळयता आमी कोर कमिटीच्यो मिटींग मातश्यो चडूच जावपा लागल्या. अशें कितें अशें टॉपीक डिस्कशनान येता काय म्हणून? पयरची कोर कमिटीची मिटींग आशिल्ली ती मिटींग त्या दिसा हें गेल्ली एडजन, कारण विशय खूब आसा, लेंथी असेंब्ली आसा आनी त्याच बरोबर विशय तशे आसतले आनी त्या विशयाचेर चर्चा ही जावपाकच जाय आनी त्या अनुसार चर्चात्मक अशें ती मिटींग आसा. वेगळे वेगळे विशय आसतले ते रिलेटेड सरकार म्हणजे आनी गोंयच्या जनतेचे. पूण हो मुद्दो आयिल्लो डिस्कशनाक? जे कितें खंयचे ना, हो स्पेसिफीक जो न्ही, जे कितें खूब कितें विशय आसतले ते विशय ते विधानसभेत येतले. ना, हांगा तुमचे कोर कमिटीन डिस्कशन? कोर कमिटींतलो खंयचोय विशय तुमकां सांगूंक शकना. जनतेक कितें जाय आसता तो बाबा खोशयेन सकाळचो कामाक वता, सांजचो घरा येता, ताका एक थारो जाय आसता. त्या थाऱ्याचेर तो म्हणजे लवंडलो म्हणून दुसऱ्या दिसाचें काम करपाक हें करता. ताका विश्राम जाय आसता. ताका घरा येतकीर बीन टेन्शन, टांगती तलवार, फाल्यां मोडटले, फाल्यां कोण तरी येतलो किंवा परवां भुरग्यांक लग्न आसतात ते म्हणटा की घरच सारकें ना, लोक चली घरा कडेन कोणाक लग्न करून दिवपाक सोदना, तुजें घर पयलीं, खूब गजाली आसा. म्हणजे उलोवपाक गेले जाल्यार तांकां दिना. अनेक म्हणजे भुरगीं आयज कितलीं आयज तडफडटात म्हणजे तांकां नोकरेक लागून. कोण विचार करता कित्याक नोकरी? की तांकां दिसता आपूण ह्या झोपडेंतल्यान किंवा ह्या घरांतल्यान खंयच्यान भायर सरतलें आनी एक तरी आवय बापायक घेवन बरें फ्लॅटान वतलीं आनी कितें वतलीं. गरीब आसप तांचो हें न्ही, गुन्ना न्ही. आनी तांकां केन्ना केन्ना अशें आसता की घरय नासता. म्हणजे ज्या वेळाचेर लिबरेट जाले त्या वेळा पासून आतां पर्यंत त्या हातून अनेक जाग्यांनी पळय जी घरां पळय म्हणजे सोकळ गोंयकारच न्ही, कोणा कडेन आशिल्ले रे घरां? कायदे म्हणटात पळय न्ही, कायदे कोणा खातीर शेवटी? हांव जल्मून आयला, हांव गरिबाच्या घरांतल्यान हांवें पळयलां. आमचे आवय बापूय कितें करतात तें आमकां खबर आसा. चलो व्हडलो लग्न करपाक जाय म्हणटात ते खंय तरी भाटान रावता थंय हाडटा चिरो एक ट्रीप आनी रूम काड म्हणटा. रूम काडटा बाबडे ते. तांकां कोणाक पंचायत म्हणून खबर ना, कितें तें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग म्हणून खबर ना, शेडबॅक म्हणून खबर ना, FAR म्हणून खबर ना, कांयच बाबड्यांक खबर ना. तांकां खबर आसा की आपले चलो बाबडो आपल्या संवसाराचो फुडलो दिवप, ताका लग्न करपाक जाय, ताका बाबड्याक लग्न करता, परत ताका मागीर भुरगें जाता. मागीर त्या घर ताका पावना, तो आनी एक चिऱ्याटरी पडटा आनी आनी एक हें काडटा. आमी जे पळय कोण शिकिल्ले आनी कोण पळय पयशे आशिल्ले किंवा कोण तरी एसीन बसतात तांचे खातीर तें इलिगल. कोर्टान डॉक्युमेंटेशन दितना तांचे खातीर तें इलिगल. कारण ताणें प्लॅन काडूना, ताणें परमिशन घेवना, ताणें सेटबॅक सोडूना, ताणें घर सारकें बांदूना. पूण नामो बाब, हितून सुद्दां एक इश्यू असो जाता, गोंयकार आनी भायले म्हणून हे जेन्ना इल्लिगली कोमनतांनी स्लम्स आसा कितल्योश्यो आमी गोंयानूच पळयता, कितलेच आयज हांव ह्या विशयाचेर सरकाराचे तातूंत भितर साधक बाधक चर्चा जातली. आमदार आसात पळय निवडून आयिल्ले, तो विरोधांतले जावं नाल्यार सत्तेंतले जावं हे ताजेर उलयतले. ताणें उलोवचें की तांच्यांनी बी म्हणचें की सांगचें हय आयज गोंयकार म्हणून मानाय मेळटात म्हणून. तांणी सांगचें हे म्युन्सिपाल्टीचे हे सगळे पळय साफ करतात ते सगळे गुमाती चिखल आनी तो कचरो उचलयता ते गोंयकार आसा म्हणून सांगचें. हे तुमी उलयता, पूण लोक फाल्यां म्हणटा ती वोट बँक म्हणून तुमी दवरतात म्हणटा. लोकांकी समजोवपाच्या भाशेनी मी सांगूं जाय. तांचे खातीर कितें वेगळें आमी प्रावधान करूंक शकतात काय? पंतप्रधानाची मोख आसा ती पळय पंतप्रधान निवास योजना, पंतप्रधान घरकुल योजना बी ह्यो सगळ्यो 1 कोटी 2 कोटी घरां कोणाक ती तरी बांदतात ती? कारण तांकांय बीन अंत्योदय ह्या तत्वाचेर स्ट्रीमलायनीन हाडपाचोच प्रयत्न न्ही. जो पळय कोण तरी ते कचरो उबारता किंवा आनी कितें करता तो खंयचे 4 घरां फळी मारिल्ली आसा थंयच काम करता न्ही, म्हणजे थंयच रावता न्ही खंय तरी वचून. पूण मुद्दो खंय येता की गोंयकार जर घर लिगली बांदपाक गेलो, गोंयकार लिगली घर बांदूंक गेलो जाल्यार ताका खूब आडखटी येता. पूण अशा तरेन जे इल्लिगली रावता तांकां डायरेक्ट लिगल करता म्हणून हो एक प्रश्न येता. आडखळी कित्याक येता? लिगली जो करपाक वता ताका खूब आडखळी येता म्हणून सांगलें मरे आमी. आडखळी तश्योच येतात, मान्य आसा त्यो. म्हज्याच घरान भितर म्हज्या आवयक खबर ना,
भुरगीं शिकुनात, घोव कामाक वता, तो केळी विकपा वता, नुस्तें विकपा वता, मानाय म्हणून वता, काय वता, ती बाबा खंयची तरी शेतां कामां वता, तिका खबर ना की बाबा की घराक हें जाय पडटा म्हणून कितें ते प्लॅन आनी हें तें ताका ती आडकळी. स्लम्स तेंच्यानी त्याच फायद्यान ते तशें बांदले आसतात. आतां हितून सगळे भितर डिबेटीचो विशय रे. तुमी मागीर तो विशय पळय आयकात, हांव आतां सांगता पळय न्ही, हो विशय जो आसा हो डिबेट करून सगळे गजाली भितर सगळे भितर करून तो तातूंत सोल्युशन काडपाचो विशय हो. तुम्ही अध्यक्ष म्हणटा की तुमचे कडेन एक पावर आसता न्ही, म्हणून आमी तुमचे कडेन उलयले. कारण वर्ल्डातली सगळ्यात व्हडल्या पक्षाची मान्य आसा आनी म्हाका अभिमानी बी आसा. जगातल्या सगळ्यात व्हडल्या पक्षाच्या गोंय फाट्याचो हांव अध्यक्ष. पण त्याच बरोबर म्हाका हांवें हें सगळें सोंसून आयिल्लो मनीस आसा हांव. म्हाकाय खबर आसा हे त्रास. पूण जेन्ना तुमी सोंसून येयले म्हणटात, सगळे सोंसून पळयले म्हणटात, जाल्यार गोंयकारांक खंय तरी आतां जागो घेवपाक त्रास जाता. जाल्यार तितून भितर भायल्या लोकांचे स्लम्स लिगलायज करप कितले पर्यंत सारकें? म्हाका गोंयकारांक स्वताच्या आमच्या गोंयकारांक जाणी हाज्या पयलीं पळय घरां काडलीं खोपी किंवा त्या पाऱ्याची घरां काडली तेन्नाय बीन तांकां त्रास जातालो घरां काडपाक. तेन्नाय तेंचे कडेन हें नाशिल्ली, ऐपत ताकत नाशिल्ली. आनी आतां जे रेट वाडले तातूंय बीन तांकां ऐपत ना बाबड्यांक. म्हणजे त्या वेळार पासून आतां ताचें कारण कशें, आतां हळू तांची भुरगीं शिकूंक लागल्या. आतां हळू ते हातूंत येता फ्रंटाचेर, म्हणून ते आतां फ्लॅटान बिटान पावल्यात. पूण म्हाजो प्रश्न असो आसा की जेन्ना जागे जमनीची रेट जेन्ना वाडटा, गोंयकारांक घेवपाक मेळना, तितून स्लम्सांक लिगलायज करप आनी जागे आमचे भायल्या लोकांक दिवप हें कितले पर्यंत सारकें? हांवें परत एकदां सांगलें न्ही तुका, हे जे कोण सगळे खंय हांगा येवन पळय समजा पोर्तुगीज वेळा वयल्या पासून खंय तरी कोणी तरी रावल्ले असतात तांकांय तुमी इलिगल म्हणटात. आनी पयलीं ज्या भाटांनी किंवा खंय तरी काम करतना भाडकारांनी म्हणिल्लें ताका बरेपणान राव तूं थंय घर काडून म्हणटा, तांचे कडेनय पेपर ना, तेय इलिगल. तुजे प्रश्नाचे इलिगलाचे शब्द हांव सांगता, म्हणजे कोण तरी सांगता बरो मनीस आसता, राव रे तूं काम कर थंय कितें तरी, ताका कामय दिता. तेन्ना कामाय नाशिल्लीं, आतां तरी कामां आसा. आतां फॅक्टरीज हें तें सगळें जालां, वाडटा हें सगळें स्टार्टअप हें तें सगळें. ताका म्हणटलें आतां तें काड, तें एक बारीक घर काडून राव. तो घर काडून रावता, ताजे नंतर ताका भुरगीं जाता, मागीर तो वाडयता. इलिगल. ताजे कडेन इस्कुर्तूल ना, तो हाजो वर्ड पोर्तुगीज, स्टॅम्प पेपर ना, किंवा ताजे कडेन तो घर पास केल्ले प्लॅन ना, ताका हें सेल डीड सगळें. सो ते सरकार करता विचार. हांव पक्ष अध्यक्ष म्हणटकीर म्हजें काम कितें आसा की ह्यो सगळ्यो जनतेच्यो जितले जर समजा अडचणीचे विशय आसा त्या अडचणीचे विशय आसा ते मांडप, पण तांकां वेवस्थीत कायद्याचे चौकटीन भितर बसून कशें हें करपाचें हेंच काम तर हें न्ही. सो प्रश्न सुटावो करून खंय तरी लिगल लोकां खातीर सरकार आसता. सो लिगल अशी करप जाता कायदेशीरपणान भितर कितें आसा त्यो सगळ्यो गजाली आसा त्यो सरकारान करपाक जाय. म्हणजे सरकार कोणी तरी चार लोकांनी कोणी तरी लॅक ऑफ अवेरनेस ऑर ताका शिक्षण ना म्हणून ऑर कितें ना म्हणून कितें तरी इलिगल जाल्लें आसा घटना म्हणून सरकार काय तरी इलिगल करूंक शकना. सरकार कायद्याच्या चौकटीन आसता तें करतलो. आनी पक्ष हो ह्या जनतेंतल्यान वयर आयिल्लो आसा, त्या जनतेक आमी विसरूंक शकना. ताका मागीर तुमी नांव दितना वोट बँक म्हणून नांव दिता, पण जो पळय बशिल्लो पळय सरकार आसता ताका खंयच्या प्रत्येक जनतेचें तो मागीर खंयचो भायलो भितरलो किंवा तो आपलो वोटर काय तो आनी कोणाचो वोटर हेंय म्हणूंक शकना. त्या जनतेचें काय हॉस्पिटलान जसो वतकीर दोतोर तूं खंयचो काय म्हणून विचारता, पयलीं ताचें हें आसता प्रायमरी हें की ताका बरो करपाचो.